बुडून मरपाच्या घटनांनी वाढ जाल्ली, जाका लागून खाणेंनी पेवपाक वचचें न्हय अशी ताकीद सरकारान दिल्ली। मात हाचे कडेन दुर्लक्ष करून डॉमेस्टिक ट्युरिस्ट, फॉरेनर्स तशेंच कांय लोकल भुरगे आशवे मांद्रे हांगा बंद पडिल्ल्या चिऱ्याच्या खाणींत न्हावपाक वता अशें लोकांक दिसून आयला। ही खाण बंद पडिल्ली आसा, तशेंच 2 वर्सां फाटीं हांगा बुडून एकल्याक मरण आयिल्लें, जाका लागून हांगा पेवपाक बंदी आसा असो सायनबोर्ड पंचायती वतीन हांगा लायिल्लो। तरी आसतना भर पावसान हांगा लोक पेवपाक येता। मागीर जर कितेंय दुर्घटना घडली जाल्यार कितें करपाचें असो प्रश्न गांवच्या लोकांनी केला। पंचायत आपल्या वतीन यत्न करता, मात लोकांची मस्तीपणां थांबना। सरकारान हाची दखल घेवची आनी कितेंय सक्तीची कारवाई करची अशी मागणी हांगाचे पंच तशेंच गांवकऱ्यांनी केल्या। नमस्कार, हांव सरपंच VP मांद्रे। आमी हांगा आतां आशवे आसा आनी आशवे हांगाले लोकल पंच आनी म्हाजो मित्र किरण सावंत। आशवे हे डोंगर भागाचेर जायते हांगा खणी बंद पडलेले आसात आनी गेले फाटल्या 2 वर्सां पयलीं हांगा एक फॉरेनर हांगा कोण एक्सपायरी जाला खणी न्हाता आसतना। सो सरकारान हेचेर नॉर्थ गोवा कलेक्टर हेंच्यांनी एक डायरेक्शन दिला पुलीस स्टेशनाक आनी मामलेदाराक की ज्या जाग्यार जे बंद खाणी आसात थंयसर तेंच्यांनी स्ट्रिक्ट विजील दवरचे, जेणे करून थंयसरले एक भुरगे खंय कोणी येयले जाल्यार न्हावपाक थंय बंदी दिवची। कित्याक 60 दिसांक तेंच्यांनी दिला ते। सो हांगा आमी एक पंचायतीच्या एरियेन जे बंद खणी आसात, फॉर एग्जाम्पल आयज आमी आतां आशवे आसा, एक इनिशिएटीव घेवन हांगासर एक पंचायतीचो एक बोर्ड लायला हांगासर की रिस्ट्रिक्टेड एरिया म्हणून, हांगा कोणी हांगा न्हावपाक येवपाचें न्हू म्हणून। सो हांगा जायते हांगासर न्हावपाक येतात ट्युरिस्ट, आमकां हे 2 दिसांक कळोन येयले। सो आमी पर्सनली हांव आनी हांगालो लोकल पंच मेंबर पळोवपाक गेले की वेदर हांगा हें कितें चल्लां कितें तें। पण पळोवपाक गेल्या भितर थंय ट्युरिस्ट आसात, एक 2-3 कपल्स आसा आनी कितें कितें थंय भुरगे आहात, थंय न्हातात भितर ते खणी। हांव एक सांगूंक सोदतां की जेन्ना एक ऑफिसरान जो नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर जावन आसा तेंच्यांनी एक डायरेक्शन दिला कोणाक, पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी मामलेदाराक, हेंच्यांनी ही गव्हर्मेंट यंत्रणा आसा खंय। आयज जर फाल्यां जर थंय कोणूय जर भुरगो कोणें एक्सपायर जालो आनी चड करून हे आमचे मांद्रेचे कोण आसा ना, हे भायले कोण येतात, मांद्रा भायले कोण हांगा येतात, हांगा न्हावपाक येतात, इवन ट्युरिस्ट येतात भायचे, हांगा न्हाता हांगासर येवन। फाल्यां हांगा जर कितें जालें दुर्घटना जाल्यार अल्टिमेटली तुमी कितें म्हणटाले, पंचायत कितें करता। सो एज हांगा लोकल पंच हांगा आसा, हांव सरपंच आसा, हांव PIक मांद्रेच्या PIक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की तेंच्यांनी जे डायरेक्शन दिला तेंकां, जे नॉर्थ गोवा कलेक्टरान, ती फॉलो करची। तसोच हांव मामलेदाराक रिक्वेस्ट करता, पेडणे मामलेदार, की तेंच्यांनी ह्या जाग्याचेर आशवे ह्या जाग्याचेर येवन पाहणी करची, जे कितें कितले हांगा न्हातात आनी खंयसरले लोक येतात आनी कितें ते। हांगासर ती ऑर्डर घेवन फायलीक लावन बसो नाका। फाल्यां जर हांगा जर कोण मरण पावलो, हांगा बुडोन मेलो जाल्यार कोण जबाबदार तेका आसतलो। सो पंचायतीन जे कितें कामां करपाक जाय पंचायतीन कामां केले। प्रत्येक गोश्टी हांगा पंचायत येवन कायदो हातीन घेवंक शकना। फाल्यां जर आमी कायदो हातीन घेतलो, हांगाले भायले ट्युरिस्ट येता हांगासर, हांगाल्या लोकलांनी जर कायदो हातीन घेतलो जाल्यार तुमी लोकलांचेर कारवाई करतल्यात। आमी समर्थन आसा, लोकल समर्थन आसात हांगा ट्युरिस्ट बंद करपाक आनी तेंचेर एक्शन घेवपाक। जेन्ना आमी घेतले त्या टायमार तुमी लोकलांचेर त्रास करतले, लोकलांक तुमी भितर उडयतले। सो तेका लागून हांव PIक सांगूंक सोदता मांद्रे पुलीस स्टेशनाक, तुमी हांगासर येवन स्ट्रिक्ट विजील दवरची। ती ऑर्डर दिल्या पळय ती फायलीक घालून दवरूं नाका। प्रत्येक गोश्टी तुमकां एक सांगचें पडटा, ही ड्युटी जावन आसा तुमची, तुमकां दिल्लें आहा डायरेक्शन। 2 म्हयने तुमकां काम करपाक जायना, खाली 60 दिसांक दिल्या तुमकां ऑर्डर ती। आनी हो सारको पीक टायम आसा, हांगा भुरगे येतात न्हावपाक, फाल्यां गेलो कोण एक्सपायर जालो कितें जबाबदार तेका आमी पंचायतीक धरतात। ते पंचायत कितें करता, पंचायतीन कितें केला। सो पंचायत हांगा राखपाक बसपाचें, तुमकां ऑर्डर दिल्या ती फॉलो करा मरे तुमी। आनी हांगा जर कितें कसली दुर्घटना जाली, जर कोण मरण पावलो जाल्यार हांव स्ट्रेट अवे सांगता, हेका मामलेदार आनी पुलीस स्टेशन मांद्रे पुलीस स्टेशनाचो PI जबाबदार आसतलो। हेंच्यांनी स्ट्रिक्टली हांगा विजील दवरची। ज्या जाग्यार भुरगे हांगा न्हावपाक येतात आनी चडशे भायले येतात, ट्युरिस्ट येतात, तेंच्यांनी येवन पळोवची, पाहणी करची। आतांच हांव आनी म्हाजो लोकल पंच मेंबर हांगा थंय वचून पळोवपाक गेल्यार 20 दिसांनी थंयसर ट्युरिस्ट आसात, न्हातात थंय। सो हांव परतून एकदां सांगता आनी आमच्या मुख्यमंत्री, गोंयचो मुख्यमंत्री CM हेंकां बी सांगूंक सोदता की हे मांद्रे पुलीस स्टेशन जे आसा पळय ते ऑफिस कशें घालून बसयल्यात थंयसर, ते कामां जी कांय करिनात पळय तेंकां एक सांगचें, तेंच्यांनी एक पर्सनल विजीट दिवचो। कितें कामां केल्यात, कितले तेंच्यांनी क्रायम रजिस्टर केल्यात आनी कितले क्रायम तेंच्यांनी सेटल केल्यात, तो तेंची तेंच्यांनी दखल घेवची। आनी हे जे कितें चल्लां पळय हे खणी न्हातात आनी कोण हांगासर येवन भायले चडशे ट्युरिस्ट येवन न्हातात।
तेंच्यांनी एक विजिलन्स दवरचो, तेंच्यांनी पळोवचें केन्ना आसतात. आमी आतां 2-3 फावटी लोकल पंच सांगता, हांगाले लोकल सांगता हांगा पुलीस बीन कोण येना म्हणपाले, सगळे ट्युरिस्टच येतात, वयल्यान दादागिरी करतात. ते वयल्यान म्हणटात वी आर सॅटिस्फाय, वी आर ओके, आमी आमची देखभाल करूं शकता. फाल्यां जर कोण मरण पावलो ताका कोण जबाबदार जातलो? तो परतून हांव रिक्वेस्ट करता मांद्रेच्या पियाक, तूं येवन हांगा पर्सनली यो, पळय हांगा कितें घडटा तें. नमस्कार, आमी आसा आशव्यां, जे चिरेखाणी आसा आमच्या आशव्यां, जे बंद खूब वर्सां पयलींचे हे चिरेखाणी, पण हांगा उदक सांठोवन थंय उरता आनी लोक न्हांवपाक येता. ताका लागून आमी कितें केलां, पंचायतीन आमचे सरपंच आनी हांव वाड्याचो लोकल पंच, हितून आमी बोर्ड मारला की हांगा लोकांनी स्विमींग करपाक येवचें न्हय. कारण कितें फाटीं फुडें बरें वायट जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण म्हणून आमी इवन पोलीस स्टेशनाक सुद्दां रिक्वेस्ट केल्लेली आसा की हांगा पोलीस कोण अपॉयंट करचो आनी जेणे करून कोणीच हांगा अशें दिसता की आमचे लोकल सोडून भायलो लोक खूब येता, इंडियन आसूं बाकीचो फॉरेनर आसूं. तो हाजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांक की हांगा ह्या कॉरीन न्हांवपाक कोणीच येवचें न्हय. कारण न्हांवपा खातीर हे कॉरी ना, हे बंद कॉरी आसात आनी खंय पाणी कितलें आसा कितें आहा कोणाक हेचो पत्तो ना. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट सगळ्यांक एज अ पंच म्हणून ह्या वाड्याचो की ह्या कॉरीन न्हांवपाक कोणीच येवचें न्हय. सरपंच सविस्तर हेच्या बद्दल तुमकां सांगतलें.